किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचें कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचें कारण कार्मेल किरण पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणच्या खर गांवान गांव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणच्या खर गांवान गांव दैवीक मिसां हाडूं बेसांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव तत्वांची धाव पावो कोणच्या खर गांवान गांव पुत्रांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणच्या खर गांवान गांव दैवीक मिसां हाडूं बेसांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचें कारण कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचें कारण कार्मेल किरण ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो येवकार. मोगाचेनो क्रिस्मसाक लागती वा क्रिस्त येण्याच्या काळाची जायतीं गितां आमच्या कांताराच्या पुस्तकांनी आमकां मेळटात आनी ह्या दिसांनी आमी नातालांची जायतीं गितां व्हडा उर्बेन गायता. खंडीत जावन ही सगळीं गितां आमकां रोमांचन दितात, आमकां आमचें जिवीत दुसऱ्या एका स्तराक व्हरून पायतात. वोट वोट जेरुसल्या भर तूं संतोशान सोमी देव तुजो येता पातकां थावन सोडोवंक तुका उगड तुजे दोळे लोकां जमा पळय तो येता संतोश समाधान हाडच्याक वोट वोट जेरुसल्या भर तूं संतोशान सोमी देव तुजो येता पातकां थावन सोडोवंक तुका उगड तुजे दोळे लोकां जमे पळय तो येता संतोष समाधान दिवच्याक वोट वोट जेरुसल्या देव सोडवणदार तुजो येता. मोगाचेनो आमच्या ह्या नातालाच्या विशेष आंकड्यांत थोडीं नातालांची गितां तुमच्या मुखार आमी सदार करतले. हांव सांगतास मातेवाच्या वांजेलांत आनी लुकाच्या वांजेलांत जेजूच्या जल्माची कथा कशी ती रचून हाडल्या, कशी ती विणल्या हाचे विशयांती आमी थोडी अभिप्राय थोडे विचार तुमच्या मुखार दवरता. नातालांचो हो संतोश सगळ्यां सांगता आमी वांटून घेवया. Who's there? Greetings, you who are highly favored, the Lord is with you. Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. जेजूच्या जन्माची पहिली कथा खंयची? मातेवाच्या वांजेलांतली गी वा लुकाच्या वांजेलांतली? मातेवाच्या वांजेलांत जेजूच्या जल्माची कथा ज्योतिशतावन आरंभ जाता. लुकाच्या वांजेलांत जेजूच्या जल्माची कथा गवळ्यांतावन आरंभ जाता. मातेवाच्या वांजेलांत थंयसर भावनात्मक मेतेरपण आसा, त्या देखून ती लोकां मोगाळ जाल्या. पूण जर तर आमी ह्या भावनात्मक मेतेरपणा फाटल्यान गेल्यार आमकां लुकाच्या वांजेलांत आसच्या त्या काणयेचो गूढ अर्थ समजूंक आमी चुकतल्या. तर ह्या दोन काणये विशीं
आज आम्ही समजून घेऊया. A star shall come out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel. मातेवाच्या वाचनात ते एक जण ज्योतिषी हेरोद्रायाशी येतात आणि जो देवांचो राय जावच्याक जल्मला ते बाळ खंयसर आसा म्हणून विचारतात. उदेले ते नेकेत्र आमी देखले आणि ताका पळोवन मान करूंक आयल्या म्हणून ते हेरोद्रायाक सांगतात. उदेले ते पजलीक नेकेत्र बालामाचे प्रवादपण आमकां उगडासाक हाडटा. बालाम एक मंत्रवादी जावन नासलो आणि ताका मोवाबाचो राय पयन करनासच्या इस्रायलीतांक शिराप घालूंक आपयता. पूण शिराप घालच्या बदलाक बालामाक भविश्याची दिव्यवाणी दिसता आणि ती जावन आसली ताच्या वंशांतलो वीर उरतलो आनी अगणित लोकांचेर राजवटकी चलयतलो. हांव ताका पळयता पूण न्हय आतां, तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागीं. जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतले, इस्रायलीतावन एक बेतकाटी वयर उरतली. रेमंड ई ब्रावन आपल्या एन एडल्ट क्रायस्ट एट क्रिसमस म्हणल्या बुकांत हे प्रवादपण दावीद रायाच्या राजवटकेक उल्लेख करता. बालामान पळयले ते नेकेत्र दावीद राय जावन आसलो आनी दावीद रायाक इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या एकवटीत राजांचेर राजवटके चलोवचो राजदंड वा रायतपणाची बेतकाटी दिल्ली. शेकी हे उदेले नेकेत्र मेस्सियाच्या येण्याक लागू जाता. मातेवा प्रमाणे जेजू एक उदेवचे पजळीत नेकेत्र आनी दाविदा भाशेन जेजूकय जुदेवांचेर रायपण चलोवंक राजदंड लाभतलो. जेजू दाविदाचो पूत देखून दाविदा भाशेन जेजूय जुदेवांचो राय देखून ज्योतिषींनी जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला ते बाळ खंयसर आसा म्हूण विचारचे वाजबी जावन आसा. बेथलेमाच्या गोरवाकावने सूर्य उदेला, मोये द्वारी या संसारी देव मोडीसाला. जेजू बाळक सर्वांक संतोष सोडवून आणायला, उजवाड फांतो काळोख निवराक दारोक तो जाला. बेथलेमाच्या गोरवाकावने सूर्य उदेला, मोये द्वारी या संसारी देव मोडीसाला. जेजू बाळक सर्वांक संतोष सोडवून आणायला, उजवाड फांको काळोख निर्वाक दारोक तो जाला. नास्करूच्या काळोख पातकासो, सोडून देवून शिरवळ करपेसो. मनशा करून दायजी सर्गीचो, संस्कार आयलो कुव देवासो. बेथलेमाच्या गोरवाकावने सूर्य उदेला, मोये द्वारी या संसारी देव मोडीसाला. जेजू बाळक सर्वांक संतोष सोडवून आणायला, उजवाड फांकोन काळोख निर्वाक दारोक तो जाला. पेटून देवो सदा नितीसो, करून जीव स्पिरी सेवेसो. आदेश देवन करया मोगासो, संस्कार आयलो जेजू रायांचो. बेथलेमाच्या गोरवाकावने सूर्य उदेला, मोये द्वारी या संसारी देव मोडीसाला. जेजू
बाळो सर्वांक सोडून सोडवणार नायला उजवाड फांको काळोख निवृत्तारोख तो जाला बेतलेमाच्या गोरवाकावने सूर्य उदेला मोरये द्वारी या संसारी निर्मोही जाला जेजू बाळो सर्वांक सोडून सोडवणार नायला उजवाड फांको काळोख निवृत्तारोख तो जाला. The Jews long for freedom in their own land. From the capital, Jerusalem, to the provincial backwater of Galilee, the people take comfort in their faith and each other. ויאמר אדוני אל משה לאמור אל בני ישראל את אשר הזאת לאדוני אשור השירה לכבוד התורה. लोक जेजूच्या जल्माची कथा आगोस्त्रायान सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणल्या फर्मानाद्वारे आराम करता. लोक जेजूच्या जल्माक एक दबाजीक मांडावळ करता. आगोस्त्रायाच्या राजवटकेक याजाकी राजवटकेचो भव्य काळ म्हूण आपयतले. नागरीक झूज संपलेल्या एका शतमाना उपरांत ताणें ताच्या राजांत शांती हाडली आनी ताच्या उगडासाक ताणें एक शांतेची आल्तार बांदली. ती आल्तार आजुनूय आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा. थंयसर ती आल्तारीचेर प्राचीस आगोस्तस म्हूण खांतयला. तशें म्हळ्यार आगोस्तस रायाचे शांतीची आल्तार म्हूण अर्थ. पूण लोक आपल्या वांचलांत मनशान खांतयल्या त्या उतरांक न्हय पगार देवान सर्गीतावन दिल्ल्या जेजू क्रिस्ताचे शांतीक चड महत्व दिता. जेजूचो जल्म रोमांत न्हय पगार बेतलेहेमांत जाता आनी एक नवो काळ सुरू जाता म्हूण तो पळयता. गाब्रिएल बोडव्यान परगट केल्ली ती बरी खबर आयचे राती दाविदाच्या नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला तोच क्रिस्त सोमी. ताणें हाडची शांती ती राजकीय शांती न्हय वा तो रोमागारा झुजोन शांती हाडचो ना म्हूण लोक कळयता. कित्याक तो शांतीचो राजा आनी ताचे राज शांती समाधानाचे. Păsătane che sobi ointala Sălmăla de balpovi Monșan sotaro Morie sobalo Nascărun caila Patca socalo Monșan sotaro Morie sobalo Nascărun caila Patca socalo Păsătane che sobi ointala Sălmăla de balpovi Monșan sotaro Morie sobalo Nascărun caila Patca socalo Monșan sotaro Morie sobalo Nascărun caila Patca socalo Gitaita unsल्या अंतरडा महिमा देवा गुंसडगी महिमा सर्वेडा शांत समाधान लाभो मनशा गोंयतडा मानान गौरव देवा सगळ्या संसारान अंतरडा परसताने के सोबी गोंयतडा जल्मला दे बाळपोवी Monșa sotaro, morie sobalo, nascărun caila, patca socalo. Monșa sotaro, morie sobalo, nascărun caila, patca socalo.
ऐकून धावले गोळी गोळ्यांचे गायन साष्टांग देसत पडले बाळका धरून मान अंतराने केले कोण आयले राय मान मोलादी देण्या संगी बाळका केलो मान अंतळा परजताने केसोबी गोंयतळा जन्मलाले बाळपोवी मनशाचो तारो मोरयेचो बाळो नाच करूंक आयला पातकाचो काळो मनशाचो तारो मोरयेचो बाळो नाच करूंक आयला पातकाचो काळो अंतळा परजताने केसोबी गोंयतळा जन्मलाले बाळपोवी मनशाचो तारो मोरयेचो बाळो नाच करूंक आयला पातकाचो काळो मनशाचो तारो मोरयेचो बाळो नाच करूंक आयला पातकाचो काळो. जेजूच्या जिणयेचो 2 कातां आसात म्हणून तांतू खंयची सारकी आनी खंयची न्हय म्हणले सवाल उदेना. कित्याक ह्या दोनूय कातांना फाटल्यान दैवीक सत्ता विणून आसात. दोनांती सोडवणेचो विशय स्पश्ट आसा, मात्र न्हय ही सोडवण राजकीय न्हय आसता, आत्मीक म्हणले सती रूप दिसता. जर हें सत आमी धरलें तर आमच्या आत्मीक जिविताची प्रगती जातली. ह्या वर्साच्या क्रिसमसाच्या सुवाळ्यार आत्मीक जिणयेची नांवसरणी जावं. क्रिस्त खऱ्यान आमच्या जिणयेंत सोडवणेच्या उजवाडाची आंकरी फुटोवं. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುವ ನಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಜನನವ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವ ದೂತರ ಜಯಘೋಷವು ಗಗನದಿ ಮೊಳಗಿತು. ನಮ್ಮ ದೇವ ಕಂದನ ಜನನವ ಸಾರಿತು. ನವ ಜ್ಯೋತಿಯು ನವ ಕಾಂತಿಯು ಭುವಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಿತು. ಹೊಸ ಚೇತನ ಹೊಸ ಸಂತಸ ಹೃದಯದಿ ಮಿಡಿಯಿತು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುವ ನಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಜನನವ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವ. ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರವು ಜಗದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿತು. ದೇವನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸುಗಂಧವು ಎಲ್ಲೆಡೆ ಹರಡಿತು. ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರವು ಜಗದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿತು. ದೇವನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸುಗಂಧವು ಎಲ್ಲೆಡೆ ಹರಡಿತು. ನಿರ್ಮಲ ಭಾವದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಸಾಂತ್ವನ ದೊರಕಿತು. ಯೇಸು ಕಂದನು ನಗುತ್ತಿಯನು ಆನಂದವ ಚೆಲ್ಲಿಯನು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುವ ನಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಜನನವ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವ.
ಮುದುಡಿದ ಮನಗಳು ಹೂವಂತೆ ಅರಳಿದವು. ಬಡತನ ಬೇಗೆಯು ಹರುಷದ ಹೊನಲಾದವು. ಮುದುಡಿದ ಮನಗಳು ಹೂವಂತೆ ಅರಳಿದವು. ಬಡತನ ಬೇಗೆಯು ಹರುಷದ ಹೊನಲಾದವು. ದೈವವಾರ್ತೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿತು, ದೇವ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತುಂಬಿತು. ಮಹಿಮಲೋಕದ ಕದವು ತೆರೆಯಿತು, ಮಧುರ ಸ್ಮರಣೆಗೆ ಜಯವು ದೊರಕಿತು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುವ, ನಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಜನನವ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವ. ದೂತರ ಜಯಘೋಷವು ಗಗನದಿ ಮೊಳಗಿತು, ನಮ್ಮ ದೇವ ಕಂದನ ಜನನವ ಸಾರಿತು. ನವ ಜ್ಯೋತಿಯು ನವ ಕಾಂತಿಯು ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಿತು. ಹೊಸ ಚೇತನ ಹೊಸ ಸಂತಸ ಹೃದಯದಿ ಮಿಡಿಯಿತು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುವ, ನಮ್ಮ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಜನನವ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುವ. मोगाच्या वीक्षकांनो, सबार वर्सां तावनो आमचे हे कार्यक्रम तुम्ही पळोवनच आसात. आणि प्रत्येक जावनो ह्या दिसा कार्मेलगुड्या वयल्या सर्व कार्मेलीत प्रादींच्या नांवान आनी बाळोजीचे पुणशेत हांगाच्या आमच्या प्रादींच्या नांवान तुमकां समेस्तांक बरें नतल मागता. तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत बाळो जेजू जल्मोन येवं दी आनी ताची जायती आशिर्वादां तुमचेर पडोवन दीत.
पातकांत बुडलेल्या तुझे परजे उदेव नायलोय तूं सूर्या परी देवकोण सांडून आयलोय या संवसारी मनशा रूप घेत